ഒരെണ്ണം ഉണ്ട്. अंदर जा बे फिर वाई नौटंकी राजू फिर वाई नौटंकी पी के दूर मैं बोल रहा हूँ ना अंदर जा राजू प्लीज ना यार का यार नौटंकी कर रहे हैं नया साल है बे नया साल हो जाएगा नीचे तू कहीं नहीं बोला राजू आम्ही कंप्लेंट दिलेली 4 तारखेक तेजे रिएक्शन जावना म्हणून आम्ही ताका विचारपाक गेलेले. किने कंप्लेंट दिली? पोलीस स्टेशनार किने कंप्लेंट दिली? की थंयसर आमच्या कोर्टाचे इल्लीगल धंदो चलता आनी आमची जी चेडवां आहा तांकां ते त्रास करता ताका लागून आमी येयलेले. मी कंप्लेंट दिली त्याचे ऍक्शन काय जावंक ना एक्शन कांयच जाल्ली दिली. आतां कितें दिलां पीआयन तुमकां कितें सांगला? पीआयन आमकां सांगला की आपूण करता म्हणून. आतां कितें करता तें खबर ना. नेमके म्हाका सांग कितें जाता इलिगल एक्टिविटीज? इल्लीगल थंयसर चरस विकता हय चरस विकता. बियारी म्हणजे ते इलिगल स्टॉलाचेर विकूंक शकना. मेन म्हणटा ते मायक हय आमचे लोकल तसलें करिना. लोकलाची थंयसर कितें आहा रान ती बार आसतली शॉपां बाकीचे सगळे मायग्रंट जे आहा पळय ते आसूं कर्नाटकाचे मागीर एमपीचे आसूं जावं कलकत्ताचे आसूं थंयसरले आसूं तुमी ते करता पूण तांकां कोणें दिलें तें आमकां खबर ना. आनी तांकां शॉपां थंयसर चलोवपाक कोणें दिलें तें आमकां खबर ना. आमी फक्त कितें सांगपया तेजेर एक्शन जावंक जाय म्हणून आमी येयल्या. आनी तुमकां वाज बी धाडटा कितें मागीर? खूब म्हणजे खूब तेंच्यो खुर्च्यो ज्यो आहा पळय त्यो रस्त्याचेर आहा कळ्ळें चलोंक दिना ते ट्युरिस्टांक. मातशें रायट हय दी तुम्ही उलयता जाल्यार उलय आतां. नाव सांग. माझे नाव राजेश्री नाटेकर. आमी आमचे फोटार शॉपां आसा आनी आमी त्या शॉपार आसता चेडवां आसता बायलां आसता सगळे थंयसर सगळे बायलेच आसा. आमकां आतां कितें अशी वयतली खंयसर फुडल्यान रावतली जाल्यार आमकां भंय दिसता कित्याक की सगळे जाण भायले आसा कोण आमची चड अशी गोंयकारां अशी नासता चेडे मनीस चड नासता चडशी थंयसर आमी चेडवां आसता बायलां आसता. सो कितें जालें जाल्यार आमी कोणाक ब्लेम करतली मागीर गोंयकारांक करतली की भायल्या लोकांक करतली. आमचे थंयसर शॉपांचे आयज शॉपां लायली फाल्यां सगळी तोडफोड करता आमची टेबलां काडून उडयता सगळे मोडून तोडून उडयता हेका कोणाक आमी ब्लेम करतली. तेंच्यांनी भायली शॉपां लायल्या ते फक्त कपडे लावपाक येयलेले बाकीचे अशे शो पीस लावपाक येयले बट गोंयकारांचो धंदो तेंच्यांनी लायला. आमी जे करताले ते तेंच्यांनी स्टार्ट केले. तेंच्यांनी जर ते स्टार्ट केले जाल्यार आमी कितें करपाचें हांगासर रावन. ओके हेजेर बेगीतल्या बेगीन एक्शन जावपाक जाय. ते तुमकां बॅड वर्ड्स बी तशें दिता? हय एकले चेडूं आसलें न्हू तेणेन पयलीं कंप्लेन दिल्ली हांगासर ताका अशें आमी आसली फुडल्यान तेन्ना अशें म्हणटाले कोणाक हाडटा तांकां हाडा म्हणजे शाणपणां सांगताले. तुमची सेफ्टी कितें आहा? आमकां कांयच थंय सेफ्टी ना आमकां भंय दिसता. मातशें कितें तरी एक्शन जावपाक जाय चेडवां खातीर बायलां खातीर. थँक्यू. तुम्ही कोण उलयतली? उलयता जाल्यार पळय तुमी उलयत जाल्यार जातलें कितें. मातशें क्लिक कर तेजे भाशेन. ओके केसां करता. ओके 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 या ओके बेटा नाव सांग तुजें. म्हजें नांव रक्षंदा नार्वेकर. आयज आमी पुलीस स्टेशनान येयली कंप्लेंट दिवपाक. कंप्लेंट दिली की आमकां हे भायले लोक आसा पळय ते हांगासर नाका कारण आमी जी गोंयकारां आसा न्हू आमकां हांगा गिरायक जायना. आमकां अशें करचें पडटा की आमचे शॉप अशें आसा की आमकां गॅपांनी दिल्ले आसा सगळ्याक भायलेच लोक भरलेले आसा आनी आमचे अशें शॉपां की आमची शॉपां दिसना तेंच्यांनी सगळी फुडें काडलेली आसा आनी आमी फाटल्यान उरलेली आसा. सो हांव इतलेंच सांगूं शकता बेगीतल्या बेगीन एक्शन घेवपाचें. ही शॉपां कोणें दिली तांकां? ही शॉपां गोंयच्याच लोकांनी दिली आमच्याच लोकांनी. गोंयचे लोक तांकां दिता आनी आपूण घरा बसता. हय ते घरा बसता आनी ती फक्त भाडें खाता. तुम्ही त्यांच्या ओनराक सांगला बीन? आमी सांगूं शकना ते आमचे कडेन झगडोवपाक येता. ते आमचेच लोक आसले आमी झगडो शकना न्ही तेंचे कडेन.
आमकां ओगी रावचें पडटा आनी त्या घाटयेक भिवचें पडटा. आयज आमी फोर्टार वचना कारण हे आमी भियाता वचपाक. आमी आयज घरा बसलेले आनी ते भायले लोक जोडटात. इतलेंच सांगचें. मातशें रावता फोटो घेता. क्या सगळें ना तेच्यानी काय सांगणार लास्ट टाइम आम्ही इलेक्शन आली आनी इलिगल एक्टिविटीज म्हणजे आनी कितें करता तुमकां त्रास करपाची तशें कितें आसा हॅरेसमेंट म्हणल्यार तशें कितें आसा. पळय एक तर मंजुता आमी सोडून तुका सारकें सांगतालें तिणें म्हाका एक दीस कितें सांगलें पळय आमी म्हणलें राजस्थानांतले थंयसर आमी मर्डर सुद्दां करून येयला पण हांगा मर्डर करपाक कांय येना आमकां. आनी केन्ना करता की आतां जाता 2-4 म्हयने आनी हांवें ताका सांगलें मागीर तुमची हे येयले पुलिसाची जीप येयली ती म्हणल्यार रिटर्न आमी मागीर करता. आतां सद्या केन्ना एकलो आहा राजस्थान ते कोणाक दियाना. टोटल कितली शॉप्स आसा ते लोकल आनी भायली घेवन लोकल आमची हांव तुका सांगू 10-12 आसा पण तेच्या वयर ना बाकीचे सगळे भायले. बरें हांव हें करता तुमची कितें फक्त इशू ते इलिगल एक्टिविटीज करता म्हणून इलिगल एक्टिविटीज सो इलिगल स्टार्ट करून इलिगल एक्टिविटीज आसता वेरीफाय. आतां तूं म्हणटा रिगार्डींग सपोज तुमची लोकां भितर जर सुद्दां कोणाक जर कितें इन्फॉर्मेशन आसा रिगार्डींग ह्यो इलिगल एक्टिविटीज कोण करता ते हांव इन्फॉर्मेशन काडटलो पूण तुमकां म्हाका सांगल्यार जाता की तुमचें नांव खंयच डिस्क्लोज जावपा ना की बाबा म्हाका अमके मनशान तुमचें नांव सांगलें. सपोज तशें आसा जाल्यार सांगत जाल्यार आमकां मातशें इजी जातलें कित्याक सांगप इजी की हो हें करता तो तें करता पूण तें वेरीफाय करून एक्शन घेवप. आतां तूं सांगता म्हणजे म्हाजें एक्शन घेवपाक म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना इलिगल एक्टिविटीज. पळय थंयसर ट्युरिस्ट बरे फाल्यां सकाळीं त्या ट्युरिस्टाचेर बरी बरें म्हणजे की फाल्यां थंयसर रेप जालो जबाबदार कोण फाल्यां तुमी एखादें आमकां आयकतात ते पळयतले काय ना तेका जबाबदार कोण आनी आमचे आमचे लोकल तांकां कितेंय जालें कळ्ळें आमी सेफ्टी ना. जर ते भायले आमकां दादागिरी शिकयता धरून आमी थंयसर सेफ्टी ना. जबाबदार कोण हो क्वेश्चन प्लीज तुका सपोज विचारत जाल्यार तुका कळटलें हेका जबाबदार कोण तो भायले येवन बेश्टेच ना हांगा आसा ह्या भायल्यान जागो दिली कोणी आयज तूं चलयता म्हाका सर 22 वर्सां हांव एग्जाम्पल दिता हांव एग्जाम्पल दिता आयज तूं चलयता तूं म्हणटली चल पाण करतले आनी धंदो करपा नाका आपूण घरा कडेन रावन कोणाक धाडटली आनी आपूण करया हे आमची गोंयकारांनी काडून दिना तांकां. पूण थंयसर सर पळय जेन्ना अशें जाता न्हू थंयसर आमचे म्हणजे गव्हर्मेंट जो आहा न्हू आमची सायड केन्नाच घेयना कित्याक लागून सांग पळय आमची सायड कित्याक लागून घेयना. आपूण कायदेशीर कोण आसा तेजी सायड घेवपाक जाय. इलिगल कोण एक्टिविटीज करता कोण सपोर्ट करपा ना. आयज तुवें म्हाका फर्स्ट टायम मेळ्ळा म्हाका तुमचे कितें आसले जो इश्यूज म्हाका खबर ना आयज तुमी मेळ्ळा म्हाका हांव तो वेरीफाय करता हांव तेजेर हें करता तुमी इलिगल एक्टिविटीज कितें आसा म्हणटा तुमी चलता म्हणटा हांव वेरीफाय करून हांव करून घेता. पळय आमचो सीएमूय म्हणटा कितें आमकां स्वयंपूर्ण गोंय आत्मनिर्भर आनी कितें कितें म्हणटा पूण ह्या आतां प्रश्न स्वयंपूर्ण म्हाका दिसता कर्नाटका कळ्ळें तुका आंध्र प्रदेश आनी खंयचे प्रदेश कळ्ळें तुका स्वयंपूर्ण गोंय न्हय म्हाका तर दिसता तुमी अशें उलयता तर न्हू. जर आमकां तुमचो जर सपोर्ट ना जाल्यार आमी कितें आमी सपोर्ट तशें न्हू तशें ना आमचे कडेन जायना सर जर न्हू आख्खो गांव येता कळ्ळें तुका तेन्ना मात आमकां तुमी ब्लेम करूं नाका थरमालें न्हू. तूं आतां हें ना सर तुवें सपोज जर म्हाका जर पयलीं येवन सांगलें आनी हांवें जर एक्शन घेतलें ना जाल्यार तूं हें उलोवपाचें. आयज तूं म्हाका फर्स्ट टायम येवन मेळ्ळा हो प्रॉब्लेम तूं म्हाका आयज फर्स्ट टायम सांगला. आतां हेजी पयलीं व्हायरलूय जाला सर हेजी पयलीं व्हायरल जाली ती आनी तूं येवन हांगा सांगता एक जाता जेन्ना आमी कंप्लेंट व्हायरल कंप्लेंट जेन्ना केल्या न्हू तूं जें आतां म्हाका सांगतलें आतां तुमी सांगले नंतर म्हाका कळ्ळें न्ही आतां तुवें सपोज म्हाका पयलीं येवन सांगलें आनी हांवें जर कांयच एक्शन घेतलो ना पांयार जर बसलो जाल्यार तूं म्हणपाक शकतालो सर तुवें लास्ट टायम सांगून सुद्दां एक्शन घेतलो ना आतां आपूण तें सगळें गांव हाडटलें मागीर तूं तुका हांव सांगपाक शकता. आतां तूं म्हणटा आपूण 22 वर्सांचें धंद्यान तुवें आसा सो तुका सगळीं खंयची ए टू झेड खबर आसतलें. सो
पयलीं हांव विचार हांव पयलीं हांव तें सांगता सांगता तुका सगळी A to Z खबर आसा सपोज जर तुका तें खबर आसा जाल्यार तूं तें दोळ टाकून ओगी रावनाका तूं तें आमकां सांग बाबा अमको मनीस आमची एक्टिविटीजान आसा आमकां त्या मनशाची सारकी बारीकायेन नजर दवरपाक मेळटली बारीकायेन कितें आसा जाल्यार एक्शन घेवपाक मेळटली हांव व्हेरीफाय करता म्हाज्या सायडीच्यान तुमच्या सायडीच्यान तुमकां कितें इनपुट कितें आसा तें म्हाका दिया तें हांव एग्जामीन करून हांव करता आता मातसो राव तुया कळ्ळें न्हू सर एक्शन घेतना तें पळय कळ्ळें न्हू तूं आयजूच सांगलें आनी आयजूच एक्शन जातली म्हणून ना कित्याक कोण थंय वेस्ट सारको ओपनली घेवन बसून करपा ना सो तेका सगळें ओडूनय करता काम हो धंदो करता तो धंदो करता ते व्हेरीफाय करून तेजेर एक्शन घेवपाक तूं सांगता म्हूण हांव कोणाचेर तूं हें करपाक शकता तुमी कशें करूं आतां तुमी म्हणटा तें सपोज हांवें केलें आनी थंय जर टायम मेळ्ळा मागीर आनी एलिगेशन ते व्हेरीफाय करूनच करपाक जाय आतां तुमची हें तुमच्यान तेंचें बरेंपण ना म्हणून तुमी एखादें एलिगेशन करपाक कशें जाता तशें लोक मागीर ते चिंतता ते मागीर म्हणलें की ना तेंच्यान एलिगेशन केलें म्हणून तुमी आमचेर एक्शन घेता हांव हें करता व्हेरीफाय करता आनी एक्शन घेता तरी आसतना तुका सपोज तें सांगपा आसत जाल्यार सगळ्या फुड्यान सपोज सांगपा नाका की म्हाजी हो म्हळ्यार सांग ना ना तशें सगळ्यांचें तशी न्ही थोडें इन्फॉर्मेशन जें आसता तें सगळ्या फुड्यान शेअर करप आसता आतां 10 जाण आसा 10 जाणां कडल्यान जर म्हाका सांगलें जाल्यार मागीर फाटू जावन तें सगळ्या कोण सांगलें आमच्या मनशान सांगलें म्हाका पर्सनली येवन मेळ सांग कांयच प्रॉब्लम ना म्हाका आसतना ओपन आसा कोणूय येता पळया कितें आसा जाल्यार मागीर सांग बरोबर न्ही पण आनी कोणा कितें सांगपा आसा आनी कोण कितें आनी कोण उलयता सायलेंट कर सायलेंट कर सर हांव इतलेंच सांगूंक शकता की तें चेडूं पळय जें सांगलां ते चेडवाचेर कशें हात घेवपाक गेलो आनी कसो आघात गेलो तो आमी पळयलो तर आमी कांयच करूं शकना न्हू कारण ते आमी जर तांकां हें करून ते सगळे जाण घाटिनार आमच्या आंगार येता तांकां कसली सेफ्टी ना थंयसर अशें फुडल्यानसून सुद्दां चलोन वयताना कसली सकयल घालून वयचें पडटा सगळे भायले बल्ले सगळे फूल फॅमिली घेवन येयल्या थंयसर नाका नाका जाल्लो उलयता आमकां कसलीच सेफ्टी लायक कितें जालें सुद्दां जाल्यार कोणाक ब्लेम करता अशें कितें आसा कमेंट्स हें करता न्ही पूण डायरेक्टली त्या मनशाची कंप्लेन करता तुमी कितें आयकून रावता तें करपा ना डायरेक्टली कंप्लेन करता सपोज तुमकां आसा जाल्यार आमची पिंक फोर्स आसा जाय पिंक फोर्स तुमी 112 नंबर डायल करून तुमकां नापोवपा जाता लेडिसांक लागून स्पेशल घातलेली आसा अशें मागीर तुमकां आसा तें आमचे जेंट्स कॉन्स्टेबल वा जेंट्स स्टाफ आसा ते शेअर करपाकूय गरज ना पिंक फोर्स आपूण तुमी करता अशें कितें वायट जें घडटा पळय तें आमचे नदरेन हाडत जाल्यार आमकां जाय न्ही तुमी सपोज तुमचे भितर जर तुमकां रावत जाल्यार कशें काडटा आमकां रावपा ना ही कितें सांगता ही एक्शन इमिजिएटली जावपा जाय आयज सपोज कोण कितें डायरेक्ट त्या टायमार पुलिसान गाडी आपल्याक जाल्यार सांग सर हे जर फुडें आमकां कलाक उरलें समज जर न्हू जाल्यार सिद्धी पार्ट 2 हांगा जावंकूय शकता सिद्धीनाथ पार्ट 2 ना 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 तेका लागून आमी तुमचे कडेन तेका लागून येयला आता फुडें पळय हे सर फुडें पळय न्हू आतां येयला न्हू तुमी जस्ट ना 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 तशें तशें फास्ट रिजल्ट येना तूं सांगता आतां तूं सगळें आयज विचार आयज पर्यंत कितें कंप्लेन दिली पंचायतीन भरपूर पुलीस स्टेशनार पुलीस स्टेशनाचेर करता आमकां कोणाचो सपोर्ट ना कंप्लेनूच दिना जाल्यार मागीर सपोर्ट तुका मेळटलो कितके कंप्लेंट दिले सर तो तुका आयजूच एक कंप्लेन घेवन येयला आनी पयलीं सगळें हिस्ट्री सांगता अशें जालें तर हें जालें तें सांगप इजी फाल्यां तें रेकॉर्डार आसपा जाय न्ही तूं उलयता खूब उलयता तुज्या मनान खूब आसा तुवें पळयलें खूब आसा तें तूं पेपरार घालून जेन्ना तूं खंयच्या ऑथॉरिटी कडेन दिना कशें सांगपाक शकता तूं जें पळयता तें म्हाका कळटलें तुवें म्हाका हांगा सपोज रिटर्न हाडून दिया जाल्यार म्हाका कळटलें तूं जो पळय म्हाका हांगा येवन कंप्लेन करना जाल्यार तूं हें उलोवपाक शकना पळय हांगा अशें जालें तें आसा आतां तूं म्हणटा त्या भशेन थंय तें नाटी कोण आसा न्ही हांव तरी सांगपाक शकता म्हाका ऑथॉरिटी आसा ना आसा बाकी सगळें खबर आसा हें खबर ना तुका पुलिसां आसा ऑथॉरिटी कोणाक काम करता तें हांव सांगता पण तेजो भायलो आयलो
गोंय आनी गोंयांत येवपाक पासपोर्ट लागता विजा लागता ती भायर कर्नाटकांतून काम करता कायद्यान ती बायफर्केट केल्या आसा हो गोंयकार हो घाटी तेंच्यांनी कितें बरयलां कितें म्हणटा तुमी कोणूय करपाक शकता म्हणजे आमच्या लेट्सांक हें बरयलां ते लेडिसा बद्दल हांव सांगना तूं लेडिसान कंप्लेन एक्शन घेता मागीर हांव एक्शन घेतना जाल्यार मागीर सांग तूं लेडिसाचें कितें म्हणपाक शकता हांव तें सांगून म्हणटा तांकां तूं सपोज कितें आसलें पण तूं धांवणान घालपाक सांगता हांव धांवणान घालपाक कोणाक शकना तें सांगता हांव धांवणान घालपाक पूण क्रिमिनल कितें करता पळय ते क्रिमिनल एक्टिविटीज कोण करता तेंचेर एक्शन हांव 100% घेतलो आनी तूं सपोज हांव घेना जाल्यार तूं मागीर म्हाका सांग सर आपल्यान कंप्लेन दिली की एक्शन घेतलें तूं म्हणटा तूं इलिगल हें करून धंदो करता पूण गोंयकार धंदो करता भायली धंदो करता भायल्या तूं धांवणान घालता हांव धांवणान घालपाक हांव ऑथॉरिटी तूं पंचायतीन सांग बाबा कितें इलिगल कितें आसता पंचायती करता तूं बाकीची तूं आतां लेडिसा रिलेटेड कितें सांगता आनी तूं उदक सांगलें म्हाका ते इलिगल एक्टिविटीज करता तेजेर तूं सांग म्हाका हांव तेजेर 100% एक्शन घेता बाकी तूं हें सांगता तूं तें सगळें केलाय कितें आसा जाल्यार सांगा येस सर सर थँक्यू सर टायम दिल्या बद्दल फुडें एक्शन घेना तेन्ना पळया जस्ट एप्रोच केला ना तुमी भाई भाई हांव ती कंप्लेन कॉपी हाडपले हेका गवंडी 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 येते एजमेंटान हाडटा सेम नंबर आसा आमी एक आमची एक ग्रुप करता आमी तुका एडमिन करता फक्त हांगा कितें मॅटर बी आसत मातशें घाल ते हो रमेश येता तेका हांव घालता आमकां मेळना मागीर आमकां मेळना ग्रुप करा मरे ग्रुपान सपोज जर कितें आसलें जाल्यार घातलें काय सगळ्यांक मेळटलें आनी आतां म्हापशा बी आमचे तशें आहा म्हापशा आमच्या कोलवाळे बी हां हां ही सेम ती चापोरा हे म्हणते खंयचो फोर्ट म्हणतो आयज ते हे शापोरा फोर्टाचे शॉप्स जे आसा लोकल शॉप ओनर्स आसा तेंच्यांनी येवन एक कंप्लेन दिली आसा रिगार्डींग ते म्हणटा की तेंचें म्हणणें आसा की थंयचे भायले लोक येवन धंदो करता आनी तांकां त्रास करता आनी ते भायले लोक जे आसा ते बाकीची इलिगल एक्टिविटीजान ते इनवॉल्वमेंट आसा म्हणटा सो तेंच्यानी आयज फर्स्ट टायम येवन आमी पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दिली आसा त्या कंप्लेनीचेर हांवें तांकां सांगलें आसा की तुमची कितें आसा ते कंप्लेन हांव वेरीफाय करता फॅक्ट जो कितें एलिगेशन करता तो फॅक्ट हांव वेरीफाय करून ते कोण इलिगल एक्टिविटीजान बद्दल कोण इनवॉल्व आसा जाल्यार तेंच्यानी हांव एक्शन घेता म्हणून तेंची सामान समजूतकाय दिवन धाडल्यात आनी सपोज जर तशें कितें जर तेंच्या नदरेन जर येयत जाल्यार तांकां म्हाका पर्सनली येवन सांग म्हणटा ना जाल्यार आमचे थोडी लेडीज रिलेटेड थंय इशू जाता म्हणटा तांकांय सांगलें आसा की आमची पिंक फोर्स आसा ती 24/7 एवेलेबल आसा कंट्रोल रुमाक तेंच्यांनी कॉल करून पिंक फोर्स आपण डेली लेडीज रिलेटेड सपोज जर कितें इशू आसता जाल्यार तेंचे कडेन मानून सॉर्ट आवट करून सपोज जर कितें एक्शन घेवपाक जाय जाल्यार पुलीस स्टेशनार हाडून आमच्यान कितें लिगली एक्शन घेवपाक तेंचे ग्रीवियन्सीस कितें सांगले ग्रेव्हन्सीस म्हणटा ते भायली लोक आउटसायड गोवन्स जे आसा ते म्हणटा ते धंदो करता ते शॉप्स आसा तेंचे आनी ती शॉप्स घालून बसला थंय ते कस्टमर्सांक त्रास करता आनी इलिगल एक्टिविटीज आसा तितून म्हणटा ते तेंचे हें आसा इनवॉल्वमेंट आसा सो ते आयज तेंच्यांनी कंप्लेन दिला खड़ी हो आ जा खाली है सेल्फी जरूरी है आज तेरे साथ भी ये आना चाहिए ठीक है ग्रुप क्लियर आप इकडे गिटार रिपीट
नाही